मिटिंगेक हांवें पर्सनली एक पॉयंट घालो म्हणजे एक दिसाचें सेशन करपाक कितें गरज अशी जाली इतले इश्यू नासतना तुमी एकूच दिसाचें सेशन कित्याक फाटीं कितें हाजे पयलीं मनोहर पर्रीकर जेन्ना दुयेंत आशिल्लो तेन्ना हें अशें सारकें म्हणल्यार अननॅचरल युनीक स्पेशल कितें तरी आवट ऑफ द ऑर्डिनरी हें आमी केल्लें. आतां कितें अशें जालां कोणाक कितें जालां की एकूच दिसाचें सेशन इफेक्टिवली एक दिसाचें सेशन तें मुख्यमंत्री उत्तर दिवंक पावलो ना म्हणटा मार्चान करुया मार्चान तें करचेंच पडटा कित्याक आयदर तो वोट ऑन एकावंट घेतलो वो तें बजेट पास करता तेन्ना व्हडलें सेशन घेवचेंच पडटालें पूण हें एक दिसाचें कित्याक घेतलें हाजें हांवें म्हजें ऑब्जेक्शन दिलां आनी ताका सांगलां की तें नोट डावन करा हांव तें करता वो ना ताजें RTI घालून करून घेतलो म्हणून. So I am very clear that I am opposed to having this one-day session. Personally, I believe that one should not even participate in this session because it becomes a mockery of democracy. आणि अशें जाता की आमी तांचे बरोबर पार्टनर आहात that we are colluding. But I will be part of the opposition. लायक जनरल जे ऑपोजिशनाचे म्हणजे चड करून काँग्रेस पार्टी जे कितें म्हणटा तांचे बरोबर हांव आज मेरेन येलाय म्हणून आहा म्हणून आय वील tend to go towards what they are saying. But personally, I am of the opinion that we should not participate in this mockery of democracy. On the contrary, we should have a session in Azad Maidan. Call you all, have the same questions which you have put, and जे question आज लोकांचे खरे question आहा ते आमी मॉक असेंब्ली करप त्याच दिसा आनी त्याच दिसांनी 10 दीस करप बायकॉट अशें म्हाका ना बॉयकॉट जाता ना हांव लिडर ऑफ ऑपोजिशन न्ही हांव म्हजें पर्सनल ओपिनियन सांगता ते म्हजे पर्सनल ओपिनियनाक तसो व्हॅल्यू कांय ना की हांव एकलोच आहा कुंडली कितें कुंडली काडपाक कुंडली कोणा कडेन सगळे जे कोण कुंडली आहा तेंचे ह्या दिसांनी खूब धार्मीक जालें सगळें हांव लग्न जाल्लो तेन्ना हांवें कुंडली करूंक नाशिल्ली आनी अजून मेरेन करूंक ना तें कोण करून दिता जाल्यार पळय कुंडली काडटा हें काडटा अशें कसल्यो खबऱ्यो आहा पळय ह्यो कट्ट्या वयल्यो खबऱ्यो कळ्ळें तुका न्ही ही भाशा आमी आयकलेली ना आनी आमी उलयलेली ना कोणाची कुंडली काडटा आनी कितें करता हें उलोवन सांगून आमकां भिवयता हांव भिवून कोणाक हांगा येवंक ना आनी असले आमी कितले पळयले ते पयले ना येयल्ले आहा आनी सुशेगाद आपलो संयम राखचो बरे लेजिस्लेटर जावचे गोंयचें बरें करचें आनी जाता जाल्यार थोडी क्रांती करची कळ्ळें न्ही जाता जाल्यार क्रांती कितली जातली ती म्हाका खबर ना हांव ताजेर कांय कमेंट दिवंक सोदना बट आय डोंट वॉन्ट टू कम टू दॅट लेवल टू आन्सर इन द सेम थिंग ऑल्दो आय नो दॅट लेवल आनी हांवूय ती भाशा ताजे परस फुडली भाशा जाणा की म्हाका भाशा दिवन जाय तूं मे करून तांकां व्हॅल्यू दिवपाचो म्हाका ना हांकां तुमीच व्हॅल्यू दितात आज हांवें पळयलां की कितें कोण तरी 7 म्हयन्यान उठलो म्हणून कितें व्हडलें जालें अशें अजाप जालें अरे 7 म्हयन्यान उठलो म्हण ती न्यूज गोंयान लँड ग्रॅब जालें 7 म्हयन्याक कोणाक जाग जावं गोंयान जॉब स्कॅम जालें 7 म्हयन्याक कोणाक जाग जावं गोंयान मंत्री एकमेकाचेर झगडटात टुरिजम फेल जाला म्हणटा एक मंत्री म्हणटा दुसऱ्यान आपल्याचेर टूल किट केला म्हणून तांचो प्रेजिडेंट जो राज्यसभेचो MP म्हणटा टूल किट बिलकीट कांय ना उगीच प्रेस हायप जाता म्हणटा हे इतले सगळे इश्यू आसतना जेन्ना गोंय विकून घाटार विकलें सामकें पार्सलायज करून विकलें तर सांकवाळे थंय 50,000 कोटीचें स्कॅम जालें 35,000 कोटी गोंयचें डॅट आहा 36,000 कोटी 50,000 कोटीचें स्कॅम जाल्लें 7 म्हयने कोणें आवाज केलो ना आतां कोण तरी उठलो म्हणून तुमी येदी व्हडली न्यूज करता कितें रे बाबा मातशें खंय तरी प्रायोरिटीक दवरा मरे न्हिदिल्लो मनीस उठलो म्हणून जर न्यूज जाता गोंयान जाल्यार गोंयचें कितें तरी घुसपना आमी म्हणपी हांव म्हणपी की दनपारां न्हिदात म्हणून हांव आज न्हिदूं ना म्हणून हांव मातसो असो आहा तो अर्द इल्लो कमी न्हिदला न्हिदचें घाल दनपारां पूण 7 पयलीं ते कुंभकर्ण जालें मॉडर्न डे कुंभकर्ण मरे ताजेर तुमी न्यूज करता 7 म्हयने न्हिदिल्लो मनीस उठलो म्हणून पार्टी प्रेसिडेंट कुंभकर्ण एक न्यूज न्हू उठता तो मॉडर्न एज कुंभकर्ण तुम्ही काय कमेंट केलं आनी कमेंट केला की तुमचो इगो जो आसा 2017च्यान येयला तो अजुनूय वचना म्हणटा कोण म्हणटा विरेशूच म्हणटा की तुमचो इगो म्हणटा उतर कोणें काडिल्लें CMन काडिल्लें कळ्ळें म्हणटा तुवें तुजें उत्तर दिलें हीज मास्टर्स वॉयस म्हणून आसतालें जाणा तूं तेन्ना भुरगो आशिल्लो पयलीं ती ग्रॅमोफोन ही येता ताका म्हणटाले HMV म्हणून हीज मास्टर्स वॉयस कोणाचो वॉयस कोण तो कोणा म्हणटा तुका
इगो म्हणटे उतर खंय आयलें इगो म्हणटे मुख्यमंत्र्यान पात्रांवान इगो म्हणून हाडलो आज ताका विचारलें हांवें भितर हातून कितें तें आमचे BAC अरे म्हणलें तुका जर पॉयंट आवट केलें की रेजोल्युशन घेतिल्लें ओपिनियन पोल ऑफिशियली करचो म्हणून ऑफिशियल फंक्शन करचें म्हणून तें विचारलें जाल्यार तूं म्हणटा इगो म्हणटा तो आं हें सोंपताक आमी स्पिकराक विचारलें हांवें अरे जर तुमी एसेंब्लीन युनॅनिमस रेजोल्युशन घेतिल्लें इम्प्लिमेंट करना आनी तें जर पॉयंट आवट केलें जाल्यार तुमी म्हणटा हो विजयाचो इगो विजय चड गोंयकार म्हणून दाखोवंक सोदता आनी तूं कितें दाखोवंक सोदता की आपूण कमी गोंयकार म्हणून आं इन्फरन्स घेया मरे तुमी हाजें हांव जर चड गोंयकार म्हणून सांगूं सोदता तूं तें इम्प्लिमेंट करनासतना गोंयची अस्मिताय दीस इम्प्लिमेंट तूं करना ऑफिशियल रिकॉग्नायज करना हातूंत तूं कितें दाखोवंक सोदता की तूं कमी गोंयकार म्हणून तूं खंयचो तो पळोवचो आनी तूं इगो म्हणटा आनी हो इगो म्हणटा कोण कोणाची A टीम B टीम ती कळ्ळी सगळें गणीत उगडें जालें मरे आनी कितें जाय तो CMची भाशा उलयता म्हणटा तुमी आनी खंयचे भाशेन सांगू तुका म्हाका संस्कृत खबर ना CM हें लावन आयिल्लो संस्कृत भाशेच्यान वचून आयिल्लो हांव तुका कोंकणी सादी भाशेन सांगता ती तुका समजतली म्हणून हांव जाणा तुम्ही ते परत परत सांगता की आपण मिस्टेक केली प्रमोद सावंताक हे सपोर्ट करून 100% मिस्टेक आनी कितें आमी रडटात मरे सगळे गोंय रडटा मरे मिस्टेक केलीच न्ही मिस्टेक केली ती केली तुमी इफ यू होल्ड मी रिस्पॉन्सिबल आय एम अकाउंटेबल टू इट आय कॅनॉट से नो टू इट चूक आमची ती एवढी केली उपाय कित्याक उपाय झगडा फायट टू मेक गोवा अगेन आता हे गोवा इज बिकमिंग समथिंग एल्स मे बी सावंतवाडी मे बी समथिंग एल्स वॉट एवर सावंतवाडी पासून सुदारली थंय काय बरें तांणी पॅलस खंय आतां हें केली कितें तें आपलें बुटीक हॉटेल केलें खंय बरें जाता थंय पासून बरें जाता हें आतां कितें जाता खंयचो मॉडल फॉलो जाता तोच कोणाक कळना गोवा मॉडल म्हणटा तो गेलो वी हॅव टू वर्क टू मेक गोवा अगेन ओके थँक्यू सर